रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वाचसा. सर्वेस्पुरान एलियाक एका वाऱ्या सुळयेन सर्गार वचचो आसलो तेन्ना एलिया एलिशा सवें गिलगाला तावन भायर सरलो. एलियान एलिशाक म्हळें, दया करून हांगा राव, कित्याक सर्वेस्पुरान म्हाका जॉर्दनाक धाडला. एलिशान जाप दिली, देवाच्या आनी तुज्या नांवांचो सपूत हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगी सांगाता गेले. 50 प्रवादी तांच्या फाटल्यान गेले. आनी हे दोग जॉर्दनाचे तडीर रावले तेन्ना ते इल्ले पयस पावले. एलियान आपलो दगलो काडलो आनी तो दोडून उदकाक मारलो. उदक 2 वांटे जाले आनी ते दोगी सुके धरणी वयल्यान उतरून पलतडी पावले. ते पलतडी पावतस एलियान एलिशाक म्हळें, म्हाका तुजे सरसुलो काडून पयस व्हरच्या आदीं हांवें तुका कितें करूंक जाय तें सांग. एलिशान जाप दिली, तुज्या अत्म्याचो दोडो वांटो म्हाका मेळ्ळो. एलियान ताका म्हळें, तुवें मागलाय तें दिवंक सोंपें न्हय, पूण म्हाका तुजे सरसिलो कसो काडून वयर व्हरतले तें तूं पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तुका तें मेळचें ना. ते उलयत वेतना एक उजाचें रथ आनी उजाचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें रावले. एलिया वाऱ्या सुळये मदें सर्गार सोडलो. एलिशान हें देखलें आनी ताणें व्हडल्यान बोब मारली, म्हज्या बापा, म्हज्या बापा, इस्रायलाच्या रथानो आनी रथ सवारानो. तो ताचे नदरे मुखलो भायर पडलो तेन्ना एलिशान आपलीं वस्त्रां घेवन पिंजलीं आनी तांचे 2 वांटे केले. उपरांत ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो विंचलो आनी तो पाटी वचून जॉर्दनाचे तडीर रावलो. ताणें सकला पडलेलो एलियाचो दोगलो घेवन तो उदकाक मारलो आनी म्हळें, सर्वेस्पोर एलियाचो देव खंय आसा. ताणें उदकाक मारतस तें 2 वांटे जालें आनी तो उतरून आलतडी आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचे वड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले न्हू, धैर्य घेया. सर्वेस्परा, तुजी भयभक्त आदारतल्यांक तुवें दाखयलेलें उदार मोन, तुजो आसरो सोदलेल्यांक सकटा हुजीर तुवें केल्ले उपकार हा कितले वर्ते. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले न्हू, धैर्य घेया. मतलब्यांच्या पासांतली तांकां निवारच्याक तुज्या सद्रे स्थानांतच तांकां तूं लिपोवन दवरताय. हलक्या जिबांतले राखच्याक तुज्या तंबांतच तांकां आसरो दिताय. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले न्हू, धैर्य घेया. तुमी सर्व भक्तांनो सर्वेस्पराचो मोग करा. आपल्या विश्वासी भक्तांक सर्वेस्पर राखता, पूण गरव्यांक कितें फावो तें कठिनायेन फारीक करता. श्लोक. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले न्हू, धैर्य घेया. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा स्वामी. तेवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताजेशी येता. हालेलुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारी अशें जत्राय घेया. नाजाल्यार तुमच्या सर्गींच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभचो ना. देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका. कपटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरां तावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळूच मेळोन जाला. पूण तूं दान धर्म करतना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळना जावं. अशें तुजें दान धर्म गुटान जावं आनी गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी मागतना
कपाट्यासारकी जाय नाकात. आपणाक मनशांनी पळोवचे खातीर सिनागोगांनी आनी रस्त्यांच्या कोनशांनी उबे रावन मागोवंक तांकां चड खुशी. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोन जाला. पूण तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग, दार धांप आनी थंय गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग. आनी तुवें घुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. तुमी उपास करतनाय कपाट्यां बरी तुमची मुखां बावय नाकात. ते आपूण उपास करतात म्हणून लोकांक दाखोवंक आपले सारकेंच भंगयतात. खरेंच हांव तुमकां सांगता, तांकां तांचो प्रतिफळ येदळूच मेळोन जाला. पूण तूं उपास करतना तुज्या माथ्याक तेल माक आनी तुजें मुखामळ धू. अशें तूं उपास करताय म्हणून गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाक शिवाय हेरांक तें कळना जावं. तुवें घुटान केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो. देवाचें उतर हें, वाकणी तुका क्रिस्ता.